बिचोलेच्या म्युन्सिपाल्टीच्या कचरा वेस्ट प्लांटाचेर आज विजीट केली. संपूर्ण अर्थ खूब बऱ्या पद्दतीन काम कचरो ट्रीट करपाचें करता की जेणे करून 24 वरांच्या भितर त्या कचऱ्याचें ऑर्गेनीक मॅन्युअर हें तातूंतल्यान जाता. ही बरी टॅक्नॉलॉजी. आज हांव म्हज्या बरोबर बिचोलेचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, डॉक्टर शरद काळे, संपूर्ण अर्थचे बाकीचे सगळे जाण, आमचे DMA, DOP आनी ताच्या उपरांत MD सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट पुराय गोंयांत हीच संकल्पना सगळी कडेन राबोवपाचो अशा पद्दतीची संकल्पना आसा. म्हणून तांच्यांनी आज विजीट मुद्दाम सगळ्यांक हांगासर आपयल्लें आनी तांच्यांनी करपाचें हांगासर थारायलें. हांगा आमच्या बिचोले वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाचेर आसा. आत्ताच आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत येवन गेल्ले आनी आतां आमच्या बरोबर आसा आमचे सिनियर कावन्सिलर सतीश गांवकर, तशेंच आमचे ZP पद्मा मळीक, आमचो नॉर्थ गोवाचो डिस्ट्रिक्टाचो अध्यक्ष दया कारबोटकर, डिस्ट्रिक्टाचो जनरल सेक्रेटरी आमचो विश्वास गांवकार, आमचे सगळे कावन्सिलर आसले. तसो आमच्या बरोबर DOP आसले, DMA आशिल्ले, वेस्ट मॅनेजमेंटाचो आमचो हो आशिल्लो हरीश अडकोणकार आशिल्ले. आतांच जर तुमी पळयशात आनी आमच्या बरोबर आज खास आसलो मनीस म्हणटात तो आमचो सायंटिस्ट डॉक्टर शरद काळे. बेजिकली विशय कितें आसा तर बेजिकली आमचे जे वेस्ट आसा, स्पेशली जे वेट वेस्ट आसा, हे डिस्पोज करपाचो विशय आसा. सो आज जेन्ना आमी पाहणी केली जाल्यार डॉक्टर शरद काळेन बरो कॉन्सेप्ट आसा की आमचो जो वेट वेस्ट आसा हो जो ते कल्चर आसता हे वेट वेस्टा पासूनच करता. ताच्या बरोबर मिक्स करप, पयलें मिक्सिंग, मागीर श्रेडींग आनी मागीर ड्रायींग, आनी त्याच्यामुळे तो ताचो जो pH आसा, जो एसिडीक आसा तो न्यूट्रल येता, अरावंड 7 येता. आनी ते जे निमाणी जे मॅन्युअर करता तुमी हातीन घेवन जर पळयशात जाल्यार ताका वास येना, तो ऑर्गेनीक मॅन्युअर जाता आनी ते आमी आमच्या शेतकऱ्यांक वापरूं शकता. आनी हो सगळो प्रोसेस आसा तो 2 दिसाचो आसा. 2 दिसांनी हे सगळें जाता. पयले दिसा क्लियर जाता, दुसरे दिसा ड्रायींग केलें आनी पॅक करून जितले आमी हांकां शेतकऱ्यांक दिता तितले शेतकऱ्यांक म्हणजे वापरूं शकता. आनी जितले बेगीन दिता तितली ताची क्वॉलिटी बरी आसता. गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याचें एक सदांच आसा आमचें स्वच्छ गोंय, हरीत गोंय, ब्युटिफूल गोंय दवरपाचें. आनी सगळ्या म्युन्सिपाल्टींनी हो जो कॉन्सेप्ट आसा आनी पंचायतींनी एडॉप्ट करचो. फुडले 2 म्हयने मुख्यमंत्र्यान सांगला सगळे पंचायती, म्युन्सिपाल्टी, BDO, COs आपापले टिमी घेवन हो आमचो हे दाखयतले. हे जे आमचे जे आमी स्वेज ट्रिटमेंट प्लांट आमचो दाखयतले आनी तांच्यांनी अशेंच तांच्या पंचायतींनी, म्युन्सिपाल्टींनी करचें, ज्यामुळे वेस्ट जो आसा, वेट वेस्ट खास करून ताची सगळी काळजी घेतली. ड्राय वेस्टाक इश्यूज कांयच ना. हांव आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे मनापासून धन्यवाद म्हणटा की आमकां ते सदांच सपोर्ट करता. आनी हांव इतलें सांगून खूब खोस भोगता की आमच्या बिचोलेन, गोंयान आमच्या बिचोले म्युन्सिपाल्टीन हो पयलो प्लांट आमी इन्स्टॉल केला. हाचो कॉस्टूय तसो व्हडलोसो चड नासता, 12 ते 13 लाख आसता. फक्त लोक जे हांगाचे आमचे आसा ते अर्थ फावंडेशन म्हणून NGO करता. सो कोणी तरी एका बऱ्या NGOन घेवन ते काम करता जाल्यार आमचें गोंय क्लीन आनी ब्युटिफूल जाता. म्हाका जाल्यार खूब हांगा काम अशें कम्फर्टेबल जालां की हांव 4 लोकांक सांगता हांगा येयात, काम करात, तुमची रोजी चलतली. खुबशे लोकांक हांवें सांगलें केलें, खुबशे लोक हांगा येयलो आनी चडांत आमी बायलां काम करतात. हांगा जेंट्स कमी आसा, बायलां चडांत चड आमी प्लांटार काम करतात. आनी हांव हांगा सर येवन सरान म्हाका आमकां सगळ्यांचे हे केल्या बद्दल हांव सराक मनापासून सराचे आभार मानता. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी। पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.